जी लयराईची जात्रा आसा पळय हांगासर त्या खातीर कलेक्टरान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. तशेंच फायर ब्रिगेडीकूय इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. त्या इन्स्ट्रक्शना वतीन आमी आज हांगासर येवन पाहणी केल्ली आहा परत, कित्याक 18 तारखेक ड्रील जातलें हांगासर. सो त्या ड्रिलाच्या दृश्टीन आमी आज आयिल्ले आहा हांगासर पळोवपाक. पूण आमी हांगासर मेन कंट्रोल रूम आसा पळय फायर ब्रिगेडीचो, तो बाकीचे कंट्रोल रूम डिपार्टमेंटाचे आसा पळय तेंच्या बरोबर आमचोय कंट्रोल रूम आसतलो, फायर कंट्रोल रूम. ऑलरेडी स्पेस आमकां सकयल त्या होमकांड आसा पळय सायडीक दिल्ली आसा. आमचो फूल स्टाफ त्या कंट्रोल रूमान आसतलो. प्लस आमचे कडेन फूल थंयसर आमी फूल सिस्टम घालतले जे आमी कम्युनिकेट करूंक शकता आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन, आमच्या स्टेशना कडेन. तशेंच आमचे सिनियर्स कोण आसा पळय तेंचे कडेन कम्युनिकेट करूंक शकता अशी आमी पुश टू टॉक ऑन सेल्युलर ती आमी सिस्टम आसा ती कशी घालपाक मेळटा ती आमी त्या खातीर हांगासर ती पाहणी करपाक आयल्या. तशेंच आमची ड्युटी आसा पळय ती हांगासर 20 तारखेच्यान आमची चालू जातली. टोटल आमचे 57 स्टाफ हांगासर स्प्रेड जाल्ले आसतले. टोटल आमच्यो व्हडल्यो गाडयो 2 आसतल्यो हांगा, मिडियम गाडयो हांगासर 2 फायर टेंडरी आसतल्यो आनी 2 मोटरसायकली आसतल्यो. सो अशें करून आमी सगळ्या परिसराक हांगासर हें घातिल्लें आसा, फायर ब्रिगेडी आनी स्टाफ घातिल्लो आसा. खंय आसतल्यो त्यो फायर ब्रिगेडी तुमी प्लेस केल्यो? प्लॅना प्रमाणे ऑलरेडी एअरमार्क केल्ले आसा खंय खंय आसतल्यो पळय अशें उरले कितें टोटल 8 पॉयंट आसा. टोटल 8 पॉयंट सांगपाचें म्हणल्यार मेन होमकांड आसा पळय ती आसतली, ह्या देवळा फाटल्यान आसतली. तशीच मेन एंट्री थंयसरल्यान तें देवूळ पयल्यात आसता पळय थंयसर आसतलें. तशें सारकें इयरमार्क केल्लें आसा, प्लॅन आसा तेजेर, प्लॅनाचेर क्लियर इयरमार्क केल्लो आसा. The voice for Koi.